माय पाय उलयतात ती उतरां सोदांच भुरगीं शिकतात म्हणटात पळय तें खरें माय पायचें उलोवप भुरगीं आसतना जी कोण दोत्तात बरें ह्यो भुरगो वांकड्या रस्त्याचेर पावता त्या भुरग्याक लागत तर तें वायट वारें हांव जें कितें तुमकां सांगूंक सोदतां तें सितीदान आयकात पुरें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना पूण हे पोतराचेर आयलेलें शापून तेन्ना म्हजे दोळे दुखांनी बोल्ले ही भिरांकूळ खबर वाचून हो भिरांकूळ कावच घडोवंक एकूच कारण कित्याक माय गुन्यांवकारी म्हूण आतून कोणूच सोपणान पासून चिंतूंक पावचो ना केन्नाच अशें घडत म्हूण सोबीत गो बायलांचें जोडें आसलें काजार जीं जालीं मोगा नासतना एकवटाक तांच्या यो चेडो जालो बरो पिकोत नासतना उपरांत देवान तांगेर एक चेडूं दिलें चेड्याक त्या तिसरें वर चलतना पूण तें जोल्मानूच कशें काळें जालें फकत एकलोच देव जाणा चेडो गोरो पीट जालोलो रुपान पूण चेडूं काळें जालें नशिबान त्या दोगांय भुरग्यांकूय गिन्यान नासलें इनोसेंट तीं आसलीं ल्हान तो चेडो सोदांच मांयक आपले विचारी सांग माय भयण काळी कशी जाली रुपान माय म्हणलो बाबा तें गोरें जातलें ताका घालीत तर वॉशिंग मिशिनान कारण कोणूच सिरवी दोरान नासली घरचें कामां पूण एकलीच कोत्ताली भोवतीचो दुबाय बरी सिर्वीस करी आपूण ती घर सांबाळटाली बुद्धीचो सदांच तिका विचारी सांग माय भयण काळी कशी जाली आपली ती म्हणो वॉशिंग मिशिनान घातल्यार बरी जावन भायर सोडटेली मायताची फोकाणांनी उलयताली चेडो ती उतरां सोदांच आयकोतालो तशेंच तें वॉशिंग मिशीन माय आपली कशें चलयता पळयतालो भयण आपली गोरी जायत म्हणून बाबड्यान मायच्या फोकाणाचेर विस्वास व्हेलो माय नासतना वॉशिंग मिशिनान घालून भयणीचो आपले किमो केलो गिन्यान नाचलेल्या त्या इनोसेंट भुरग्यान भयणीक आपले वॉशिंग मिशिनान घाली चिंतीन ती आपणा पोरी गोरी जावून मिशिनान तान भायर सोदतेली मागीर तुज मांयक आपले दाखयलें ताणें भयणीक वॉशिंग मिशिनान घालेली वॉशिंग मिशिनान भितर कांयच नासलें
रोगताची बाय जालेली मायताची सोदांच पोकाणा कोरी पूण चेड्याक बाबड्याक खंय गिन्यान नासले गोंयांतल्या चालत्या पोकाणाचे लिसांव चेड्यान मांग आपले दिले पोसले वॉशिंग मिशिनान घाल्यार भयण मोरोत म्हूण चेड्यान बाबड्यान केन्ना चिंतूंक नासले माया लागीं हात जोडून उपकार मागता भुरग्यांत पोकाण कोरी ना जांग वसले